राजेश बाब योकर तुमकां आयज गोंया राज्यान एक मोठो प्रोटेस्ट जालो तर हेजेर तुमचें कितें मत आसा? ना ना हांव तुका प्रोटेस्ट करना पण एखाद्या एक्टिविस्टाक काल जबर मरा परेन मारप आनी तेजे पडसाद अख्ख्या गोंयभर वचप आनी गोंयान एक मेसेज वचप बाबा जो रामा काणकोणकाराक मारला पळय तो फाल्यां स्वताचेर ती परिस्थिती येवंक शकता. तेका लागून 24 वरां भितर जे लोक आमचे पणजे राजधानीन आयज येयले आझाद मैदानाचेर खरें म्हणलें मना काळजान तेका हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ही अस्तित्वाची लढाई आसा. एखाद्या साद्या मनशाक राजधानीन म्हणजे गोंयचे राजधानीन दिवसा ढवळ्या अशें अटेम्प्ट टू मर्डर म्हणजे तो तसो घट आसलो आनी वाचलो. एखादो सादो मनीस तर कोण आसलो जाल्यार इतक्यान तेजे म्हाका दिसता मरे राम नाम सत्य जावपाचें आसलें. देव बरो बाबा तेजो बापायचो जे आशिर्वाद तेजे भुरग्यां म्हाजो आशिर्वाद म्हाका तो जितो आसा. दुसरी गोश्ट आयज जे पणजेन येयल्ले पार्टी आनी लोक ही वेगळी गोश्ट पण आयज जे लोक येयल्ले पळय ते आमचे नीज गोंयकार. एक नीज गोंयकाराक सपोर्ट करपाक येयल्लो. अश्यो घडणूक गोंयांत जावंक उपकारना. कोणाचे विरोध करा. आमचे लोकशायेन कोणायकूय कितें उलोवपाक अधिकार आसा हेजो अर्थ न्हय कमरे खाली आरोप करप. जो रामा काणकोणकर इश्यू घेतालो पळय ते स्वता खातीर न्हू सर्वसामान्य जनतेचे इश्यू कितें आसूं ते पर्यावरण आसूं इल्लीगल आसूं बाबा समाजा खातीर आसूं अशे इश्यू घेवप त्या मनशाक तर तुमी अशें एखाद्या मनशान तेका सुपारी दिवप तेका मारहाण करूंक लावप हें बरोबर न्हू कोणूच समर्थन करचो ना. पण जे आयज लोक येवन जेका सरकाराक आपल्याक नतमस्तक करपाक लावप मुख्यमंत्र्यान जीएमसीन तेजी चवकशी करप हेजो अर्थ लोकशाही आनी लोकांचो जो पावर आसा आयज आमकां पणजेन दिश्टी पडलो. आनी तेणी मुख्यमंत्र्यान गेल्ले पळय कोण आमचे एनजीओ आमचे सोशल एक्टिविस्ट तांकां एश्युरन्स दिलां बाबा जी योग्य ती कारवाई करतलो. हेच्या फाटल्यान कोण मास्टर मायंड आसा पळय तेजें सुद्दां नांव जनते समोर हाडटलो म्हणून. जर तर येयलें जाल्यार एक बऱ्याची खबर आनी गोंयान मेसेज पावतली बाबा अशी घडणूक हेच्या फुडें जावंक जायना म्हणून. ओके थँक्यू.